छत्रपती शिवाजी महाराजाचे विशया वयल्यान छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणटा हो आमचो आदर्श आनी म्हाका दिसता तो प्रत्येक गोंयकाराचो आदर्श आनी तो हिंदूंचोच न्हय तो मुस्लिमांचो किरिस्तांवाचोय आदर्श कित्याक ताणें आपले राजवटीन राजवट बरी कितें ती दाखयली ताणें राजधर्म दाखयलो ताणें धर्माचेर केन्ना राजकारण करूंक ना आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या राज्यांत बायलांक भुरग्यांक आनी जाणटे मनशाक सगळ्यांत चड प्राधान्य आसलें आनी सगळ्यांत चड म्हत्व आसलें जाल्यार ताजे नांवान तुमी 85 वर्साचे मनशाच्या दारान वता आनी ताका जाम करतात खंयचो तुमची संस्कृती ही भारतीय संस्कृती सभ्य वागणूक तुमची ताणें जर कितें उलयलां तें रॉंग आसत तुमी मुद्द्यांनी ताका पटोवन दिया मरे एविडन्स दिवन तो रॉंग म्हणून मागुनी ताका चूक मागीर ताजे दारान तुमी ताका धाडले BJPन ते काल ताका देवूळ म्हणटा तें बजरंग दल कित्याक येवंक ना बीफ एक्सपोर्ट गोवा हायस्ट जालो मरे तेन्ना बजरंग दल खंय येवंक ना काय पावलें आमकां कितें तांचे कडल्यान एक्सपोर्टरा कडल्यान सिलेक्टीव हिंदुइजम हे सगळे विशया वयल्यान म्हाका दिसता की BJP खातीर जे लोक हिंदू म्हणून वावुरतात तांच्यांनी हे सगळे घटने वयल्यान आनी तांची जी ओवरऑल भुमिका ह्या घटनेचेर आसा ताजे वयल्यान प्रूव केले की हे लोक हिंदू न्हय हे BJPचे हिंदू डुप्लिकेट आमच्या कॅटेगरीन पडना ते जनरल जे हिंदू आसा तांकां कालचो विशया वयल्यान दुखला ते कॅटेगरीन पडना हे BJP हिंदू म्हणून नवी कॅटेगरी डुप्लिकेट हांचे सिलेक्टीव आसता आज पर्यंत BJPन धर्म आनी देव प्रत्येक फावटी वापर करून घेतला कित्याक वापर केला दुसरे धर्मा मदीं फूट घालपाक जाती मदीं फूट घालपाक आनी जेन्ना पोरू रुद्रेश्वर देवस्थानाचो विशय जाल्लो हांवें तेन्नाच सांगलेलें तुमी चॅक करा रिकॉर्ड करून आज हे हिंदू मुसलमानांक झगडटात झगडे पेटयतात आज हे हिंदू किरिस्तांवांचे मदीं झगडे पेटयतात सगळे काबार करतले आनी मागीर हिंदूंची झगडी पेटयतले म्हणून आनी निमाणे हिंदूकूच काबार करतले म्हणून ताजें हें उदाहरण आहा तर एका सायडीन जेन्ना हें सरकार मुख्यमंत्री सांगता की आमी स्टडी चालू आसा कितलीं देवळां उडयलीं पोर्तुगीजांनी आनी ती पोर्तुगीजांनी उडयल्लीं देवळां रिस्टोर करतले म्हणून आनी दुसरे फाटभुंयेचेर आपुणूच देवळां उडयतात हें कितें चल्लां कित्याक हें जी गजाल घडल्या ही सारकी निर्लज्ज सरकार सुद्दां जर खंयचें आसलें जाल्यार ही असली गजाल आनी असली घडणूक करची नासली आनी आज लज्जास्पद जी गोश्ट भारतीय जनता पार्टीचे गोवा सरकारान केल्या जी गोंयच्या हिंदूंचे देवाचेर आनी देवळाचेर हात घालपाचो ताजो आमी काँग्रेस पक्षाचे वतीन निशेध करता आमकां खबर आसतलें BJP जावं RSS जावं बजरंग दल जावं सनातन संस्था जावं भारत माता की जय जावं हिंदू जनजागृती समिती जावं विश्व हिंदू परिशद जावं हे सगळे सेल्फ डिक्लेअर्ड स्वयंघोषित हिंदू धर्माचे रक्षणकर्ते आनी ओनर म्हणल्यार ठेकेदार पण काल हिंदूंचे देवूळ मोडटा आसतना आनी मुर्ती मोडटा आसतना एकटोय दिसलो ना एकट्याचोय निशेध ना खंय गेले हे काय लोक सभ्य भाशेन कितें हे मंचाचेर बसून हांवें सभ्य भाशा उलोवची ही म्हाकाय दिसता आनी ही म्हजे कडल्यान सगळ्यांक अपेक्षा पण दुखला म्हणून आज हांव उलयता हांकां हांव म्हणचो ना की हे खंय गेल्ले काय म्हणून हे खंय मेल्ले काय म्हणून प्रश्न विचारता हांव तुमकां कांयच दिसूंक ना देवळाचेर ते हातोडी घालताले कांयच दिसूंक ना सरकाराक तुमी प्रश्न करूंक ना मात्तूय तुमकां अलायनमेंट रिअलायन करूंक जायना काय म्हणून ते देवूळ वांटोवपाक कित्याक पयर आमी पळयल्लें बजरंग दलाचे एक्टिविस्ट जे क्लोज BJP मुख्यमंत्र्याच्या कार्यालयाक थोडे पगाराकूय कामाक आहा थंय काम करतात 85 वर्साचे एडवोकेट उदय भेंब्रेचे घरा गेले आनी ताजी प्रतिमा जळयली ताका कलकलयलो बाबड्याक जाणटे मनशाक लायव्ह एग्जाम्पल आहा देव खापरेश्वराचे जे काल तांच्यानी देवूळ फोडला हे लायव्ह एग्जाम्पल BJPचे डुप्लिकसी ऑफ रिलीजन मॅक्झिमम म्हाका दिसता जर देशान ह्या धर्मा वयल्यान कोणें बेनिफीट घेतला स्पेशली हिंदू धर्मा वयल्यान जाल्यार तो BJPन कित्याक फाटले कितलेशेच सरकाराच्या टायमार आमी पळयलां की बारीक घुमट्यां वयल्यान सुद्दां हांच्यांनी राजकारण कितलें तापयलां तें आनी कितलो ताजो पॉलिटिकल फायदो करून घेतला तो जरी ह्यो गजाली पॉलिटिकल फायदो करून घेवपाच्यो न्हय पण आज येदें व्हडलें देवूळ निस्तो नाबूद करता येदो व्हडलो जागेकार जाका गोंयचे आमचे संस्कृतीन गोंयचे आमच्या कल्चरान खूब म्हत्व आसा जागेकाराक राखणदाराक खूब म्हत्व आसा गोंयच्या हातून ताकाच ताजो जागो हालयता आनी जे सायलन्स BJPच्या आज लिडरांचे आसा ना जाल्यार सगळे जाण येतले आसले मरे
खंयचेच जर दुसऱ्या पक्षाचे सरकार असले तकलेन उबे रावतले असले, नवी नवी योगासन पळोवपाक मेळटले असले आमकां, तकलेन कशे बीजेपीचे चलता ते बोळ मारीत. एकटो दिसला तुमकां रस्त्यार काल? हे संघटना हांवें नांवां घेतले, एकटो दिसला? एकट्यान निशेध केला प्रोटेस्ट मुख्यमंत्र्याच्या घरा भायर? कित्याक करूंक ना? जाल्यार हे सगळे गजालीन तांच्यांनी आज स्वताचे हिंदुत्वाच्या तोंडार काळिमो फासला बीजेपीन. हे जे तांच्यांनी घटना घडयल्या बीजेपीन स्वताचे तोंडार काळिमो, हिंदुत्वाची तांची जी पॉलिसी असली ताचेर तांच्यांनी स्वताचे म्हाका दिसता काळिमो फासयला. आनी ही एक सामकी सिरियस गजाल. कित्याक जेन्ना हांवें उदय सांगलेले प्रमाणे ते टॅक्नॉलॉजीच्या बद्दल उलयता न्हय, मोदी दुसऱ्या देशांनी वता टॅक्नॉलॉजी उलयता. हांगा दोतोर आमचो आनी कसली टॅक्नॉलॉजी हांगा, आनी कोण टॅक्नॉलॉजी? अरे टॅक्नॉलॉजीन ब्रिज मातसो असो करूंक जायनासलो, फ्लायओवर? मॉल वाटयता तुमी मरे, बिल्डिंगी वाटयता मरे, ते देवूळ वाटोवपाक कितें आहलें?